हो पळयात नावेले खेळा संकुलाचो बुन्यादी फातर आनी हो पळयात फुडें येवपी संकुला खातीर आरक्षीत जागो. आतां हांगा पळयात हें पैंगिणीचें चित्र, तसोच हांगाचो जागो आनी खेळा संकुलाचें डिझायन. आतां केदे बेगीन हांगा साधन सुविधा उबी करून सरकार टेस्ट इव्हेंट घेवन नावेले आनी पैंगिणी आनी हेर वाठारांनी गेम्स घेता हो चमत्कार कसो जाता हाजेर सगळ्यांची नजर आसतली. पूण गोवा ऑलिम्पीक एसोसिएशनाचो सचीव गुरुदत्त भक्ता हे गजालीचेर सामको कॉन्फिडंट दिसता. एन्युअल जनरल बॉडी मिटींग जाल्ले कडेन आमचे प्रभुदेसाय आशिल्लो स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी गोवाचो आनी हांव आमच्या सरकाराचो विचार जो आसा की नोव्हेंबर 2017 36वो राष्ट्रखेळ गोंयान करचो हो आमी तांचे कडेन पावयलो. कांय प्रश्न तांचे आशिल्ले इन्फ्रास्ट्रक्चरा बद्दल, इतर कार्या बद्दल. ताका एसएईचे डायरेक्टर जे प्रतिनिधी सरकाराचे म्हूण गेल्ले तांच्यांनी उत्तर दिलें आनी जनरल बॉडी तांकां खात्री जाली की गोंय आमचें तयार जातलें 2017 पर्यंत आनी राष्ट्रखेळ थंय जातलो असो तांच्यांनी एक मागीर युनॅनिमस आमकां डिसिशन दिलें. आनी नावेलीन हालींच तांच्यांनी फावंडेशन स्टोन घातिल्लो आसा, थंय एक स्टेडियम जातलो, थंय खेळ जातलो. फोंड्यान खंय डेव्हलपमेंट जातलें ते आसा त्या हॉलान आनी थंय म्हाका दिसता वुशू आनी कांय खेळ थंय जातले. म्हणून सबंद गोंयभर खेळ जातलो, प्रत्येक जाणांक पळोवंक मेळटलें. लिवेर आशिल्ल्यान खेळा संचालक व्ही एम प्रभुदेसाय प्रतिक्रिया घेवपाक मेळूंक ना. Bureau report, Prudent.